नमस्कार उदार हांव किशोरदाय गांवकार. गोंयांत सध्या वेगवेगळे विशय बरेच चर्चेन आसात. तातूंत मुखेलपणान आरजीपींतलो अंतर्गत वाद आनी आरजीपीन सुरू आसलेलो सोशल मिडियाचो वाद हो सध्या सगळीच कडेन चर्चेचो विशय जाल्लो आसा. दुसरी गजाल 5 राज्याच्यो निवडणुको जालो, निकाल जाले, 5 राज्यांनी सरकाराय स्थापन जालीं. त्या 5य राज्याच्या निकालाचो नेमको गोंयच्या राजकारणाचेर कितें परिणाम जावं येता होय एक महत्वाचो विशय आसा. कारण त्या 5य राज्याच्या निकाला उपरांत ज्या तरेन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी परतून एक फावट 1000 देवळां मोडलीं आनी कितें तरी वेगवेगळे विशय जे सुरू केल्यात ते पळयत जाल्यार खंय तरी धार्मीक पोलरायझेशनाचो विचार हो भाजप करता काय कितें. ज्या तरेन राज्यान वेगवेगळ्यो धार्मीक संघटना आयज सक्रियपणान रस्त्यार देंवल्यात आनी वेगवेगळ्या विशयाचेर धार्मीक ध्रुवीकरणाचोय प्रयत्न आयज राज्यांत चल्ला, ताचो गोंयच्या राजकारणाचेर आनी सामाजीक परिस्थितीचेर कितें परिणाम जावं येता तोवूय विशय आमी आयज चर्चेक घेतले. आनी आयज आमच्या वांगडा आसात गोंयचे नामनेचे वरिश्ठ पत्रकार, फॉर्मर एडिटर, राजकीय अभ्यासक, राजकीय विश्लेशक आनी ज्या संपादकाच्या सकयल पयले फावट माझी पत्रकारिता सुरुवात जाली ते राजेंद्र देसाई सर आमच्या वांगडा आसात. सर, तुमचे स्वागत ह्या कार्यावळ. सर, आमी सुरवात करुया आरजीपीच्या विशया वयल्यान. आरजीपीचो वाद, अंतर्गत वाद तांचो आसलो हें जाणवतालें, पूण आतां तो उगड्या चौब्याड्याचेर येयल्या. सोशल मिडियाचेर ज्या तरेन दोनूय ग्रुपां कडल्यान जे कमेंट आनी पोस्ट घालपाचे जे प्रकार सुरू जाल्या तातूंतल्यान खंय तरी एक होप म्हणून ह्या पक्षा कडेन जे लोक पळयताले, गोंयकार ह्या भुरग्यांकडे पळयताले की गोंय राखपाक कोण तरी आसा आमच्या गोंयांत शिल्लक, यूथ आसात. तांची घोर निराशा जाल्ली पळोवपाक मेळटा. खूब जाण आमकांय फोन करतात, अरे हें कितें चल्लां नेमकें काय म्हणून. हो वाद जो चल्ला, हो वाद आतां सोंपपाचो काय हो वाद पक्षाकूच घेवन फुडपाचो? किशोर, म्हाका दिसता की मनोज परब आणि विरेश बोरकार तांचे जर ओवरऑल आतां पर्यंतची जर वाटचाल पळयली जाल्यार हे लोकांच्या वांगडा जे समर्थक आशिल्ले ते सगळे स्ट्रॉंगली तांच्या बरोबर आसा. ते ताका पाठिंबो दिता आनी प्रत्येक वेळोवेळार जेन्ना जेन्ना परिस्थिती अशी अडचणीची किंवा अटीतटीची निर्माण जाली तेन्ना हे सगळे तांच्या बरोबर रावल्या. कालांतरान कितें जाता, जेन्ना तुमकां यश मेळटा आनी तुमी फुडें वचपाक लागता तेन्ना खंय तरी एक अस्वस्थतेचो काही वेळार अशे प्रसंग निर्माण जाता की तातूंतल्यान मनीस चिंतपाक लागता की हे म्हाका पुरेशें आशिल्लें काय म्हाका कमी मेळ्ळें, म्हाका थंय बसपाक जाय आशिल्लो की म्हाका आनी खंय बसपाक जाय आशिल्लो, म्हाका म्हजें नांव पयलीं घेवपाचें काय आनी कोणाचें नांव पयलीं घेवपाचें. हे जे विशय आसा आनी तातूंतल्यान आडे कडेचे लोक आसा, जशें आमी म्हणटा की च्या परस कितली गरम असो एक म्हण प्रचलीत आसा. सो त्या नुसार बरोबर आशिल्ले समर्थक सुद्दां कांय वेळार लिडराच्यो तकल्यो फिरयता, घुंवयता. हो एक भाग जालो. दुसरो भाग असो आसता की तातूंतल्यान वेव्हारीक सुद्दां भाग आसूंक शकता. हो दुसरो भाग. वेव्हारीक म्हणजे हांव म्हणजे खंय तरी भ्रश्टाचार किंवा तकले बुलयना की कितें कोणाक कितें मेळपाक जाय आनी पार्टी ही कशी वचपाक जाय, त्या खातीर कशे तरेन लॉजिस्टीक एक जो आमी म्हणटा सपोर्ट तो कसो तयार करपाचो, ताचे कांय पद्दती आसता. अशे खूब विशय आसा. आनी परत एक आयडियोलॉजिकल एक जो हे तयार जाता उपरांत, तर आयडियोलॉजिकल थोडेशे कांय वेळार म्हाका जी गजाल आवडटा ती तुका आवडना, तुका जी गजाल योग्य दिसता ती म्हाका कांय वेळार ती योग्य दिसना. मागीर खंय तरी तुज्या मना खातीर मन राखपा खातीर हांव खंय तरी एक डिसिजन घेता तुजे वाटेन. कालांतरान म्हाका दिसता की ना, तेन्ना तें डिसिजन घेतिल्लें तें सारकें नाशिल्लें, फक्त किशोराच्या दबावा सकयल हांव तें डिसिजन घेतलां. अशे खूब विशय हे क्रिएट जाता. त्या खातीर लिडर हे मॅच्युअर्ड जाय पडटा. तुमची मॅच्युरिटी कितली त्या नुसार तुमी कितले पयस लांब प्रवास करतले किंवा तुमची धांव कितली आसतली हें थारता. आनी यश जेन्ना मेळटा तेन्ना तर खूब सांबाळून रावचें पडटा. आतां तुवें सुरवातीक बीजेपीचो उल्लेख केलो. आमी खूब गोश्टी केन्ना केन्ना विचार करता आसतना एक थोडेशे कांय गजालीक नॅगेटिव्हच हें दिवपाचो हें करता. पूण पॉझिटिव्हली आमी जर पळयलें, जेन्ना भाजपाची स्थापना जाली तेन्ना बीजेपीत अल्टिमेट लिडर हे लालकृष्ण अडवाणी आनी अटल बिहारी वाजपेयी हे अल्टिमेट लिडर आशिल्ले. मुरली मनोहर जोशी आशिल्ले, बाकीचे लिडर आशिल्ले. तांचे भितरय आयडियोलॉजिकल डिफरन्सीस तेन्नाय आशिल्ले, ते सगळ्यांच्या लक्षांत येताले, आमच्या लक्षांत येताले. पूण हे जे
डिफरन्सीस आसा ते चव्हाट्याचेर येवची ना हाजी काळजी आडी कडेक आशिल्ले लोक घेताले ते वाहून वचनाशिल्ले आनी ते केन्ना तो विशय वाडपाक दिनाशिल्ले. ताचो परिणाम कितें तांकां प्रचंड यश मेळ्ळें. फुडल्या हातून ताका बरे बरे लोक एड जायत रावले. आनी एक गजाल आसा शिवसेनेची सुद्दां जर तुमी ही पळयली विशय काडलो म्हणून सांगता शिवसेना ही रस्त्यावयली संघटना पूण तुमी ताचे लिडर जर पळयल्ले त्या टायमार मनोहर जोशी, सुधीर जोशी, दत्ता नलावडे, एका परस एक लिलाधर डाके अशे बरे लिडर जांकां तकली आशिल्ली जे शिकिल्ले आशिल्ले अशे लिडर वांगडा घेवन ते लिडराच्या डिसिजनाक कसो सपोर्ट करून ती पॉझिटिव्ह कशी फुडें व्हरपाक मेळटा हे ते पळयताले. आर्जीक हे गजालीची गरज आसा. आर्जीन फक्त रस्त्यावयली संघटना इतले पुरते मर्यादीत न रावता तांणी एक लिडरशीप बरी लिडरशीप जे शिकिल्ले लोक आसा जे विचार करपाक शकता फक्त रस्त्यार हुडू हुडू करून जे देंवता आनी खंय तरी आवाज उठयता इतले पुरते ते राजकारण जायना. राजकारण हें जशें आंब्याक जेन्ना एक्चुअल आंबे लागता ते काडून ताचे फुडें कितें करप हें सुद्दां एक तकलेक ताचो सुद्दां एक प्लॅन आसचो पडटा. म्हाका दिसता की खंय तरी आर्जीचो हो विशय आसा ताका लागून परिस्थिती इतले मेरेन ही पावल्या अशें म्हाका दिसता. सर, गोंयचें राजकारण जर आमी पळयत केल्यार सुरवातूच गोंयची राजकीय सुरवातूच प्रादेशीक पक्षांतल्यान जाली. मोगो पक्षाची राजवट 17 वर्सां उरली, मागीर काँग्रेस पक्षाची राजवट येयली. गोंयाच्या सामाजीक, आर्थीक, भौगोलीक ह्या सगळ्या गजाली खातीर प्रादेशीक पक्ष गोंयाक सामको म्हत्वाचो आसा. कारण राष्ट्रीय पक्षाची धोरणां तांचे विचार हे वेगळ्या पद्दतीचे असतात. आयज आमी 15 वर्सां भाजपाची राजवट पळयतात. कशा तरेन आयज राष्ट्रीयकरणाच्या नांवार नाजाल्यार राष्ट्र प्रेमाच्या नांवार आयज वेगवेगळ्या पद्दतीन जी राजकारणां चल्ल्यात ती गोंयच्या सामाजीक, आर्थीक, भौगोलीक परिस्थिती खातीर कितपत योग्य हो मुखेलपणान प्रश्न येता. आतां रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीची सुरवात चळवळींतल्यान सुरू जाल्ली ही पार्टी आनी त्या पार्टीन मुखेलपणान हे जे भुरगे जे वावुरताले तांच्या वयलो लोकांचो विश्वास म्हटल्यार जरी एक आमदार जरी ह्या पक्षाचो आसलो जाल्यार लोकांक कांयच फरक पडना. कोण तरी एक आसा पळोवपी, एक बहारेकरी आसा गोंयचेर नदर दवरपी अशी लोकांची भावना जाली. आयज ज्या पद्दतीन हो वाद आतां चव्हाट्याचेर येयला आनी ज्या पद्दतीन एकामेकाचेर आरोप जे चल्ल्यात तेचे वयल्यान जो विचारी मनीस आसा, जो विवेकी माणूस आसा तो कितपत आता हेच्या फुडें ह्या पक्षाच्या ह्या लिडराचेर विश्वास दवरतलो. आनी समजा ह्या सगळ्या वादांतल्यान समजा आरजी पक्ष जर फुटलो जाल्यार ताचो परिणाम गोंयच्या राजकीय सामाजीक परिस्थितीचेर कितें जातलो? प्रादेशीक पक्ष आनी BJP खास करून हेचें नातें हें खूब पयलींचें. प्रादेशीक पक्षाचो वापर करूनच BJP हो आतां मेरेन ह्या स्टेजी मेरेन पावला. सगळ्या चडशा तो येता आसतना तांणी प्रत्येक प्रादेशीक पक्ष लिटरली हांव आरोप करना ही परिस्थिती आनी वस्तुस्थिती आसा आनी राजकारणा खातीर ती तांच्या दृश्टी ती सारकी आसा. पण तूं शिवसेना डॅमेज जाली तो खूब लोकांनी पयलींच एक प्रेडिक्ट केल्लें की शिवसेना आज ना फाल्यां BJP सोंपयतलो. थंय BJD ज्या तरेन सोंपलो ओरिसाक ते जर पळयले ते सोंपले. आतां तामिळनाडू सुद्दां सद्या जे राजकारण आतां जालां ते सुद्दां त्याच राजकारणाचो एक वेगळ्या तरेन केल्लो एक प्रयोग आसा. थंय प्रस्थापीत जे प्रादेशीक पक्ष आशिल्ले दोनूय ते कडेक सरले आनी एक नवो राजकीय पक्ष प्रादेशीक असो फुडें आयला. तो कितें जरी आमी म्हणलें तरी प्रादेशीक पक्षच कडेक काडून तांणी दुसरो प्रादेशीक पक्ष थंय आयला आनी ताचो खंय ना खंय तातूंत BJP हो निश्चितपणान हो. गोंयांत सुद्दां BJP वयर सरपा खातीर गोंयांत MGPचो वापर BJPन त्या टायमार केल्लो 94 आनी आमी प्रेडिक्ट केल्लें त्या टायमार पत्रकारितेन की हें डिसिजन आयज ना फाल्यां मोगोच्या मुळार येतलें आनी तें हायर येयलें. 94 BJP परस काँग्रेस जे MGPचे चड आशिल्ले 12 आशिल्ले रोखडेच फुटले. ते हांव अशें म्हणना की त्या BJPन बोडले ते फुटले 8 उरले. फुडले निवडणुकीत उलटें जालें 99च्या 10 जाले BJP हे जाले 4 तेवूय फुटले. अशें करता करता एक तो फुटीचो प्रवास सुरू जालो. थंय खंय ना खंय भाजपान केल्ले थोडेशे एक डिस्टन्स दवरपाचे मोगो पासूनचे प्रयत्न किंवा ते राजकारण हातूंतल्यान MGP ऑटोमॅटीक कुटलो. आतां तुमी जेन्ना प्रादेशीक म्हणटा तेन्ना परत गोंयांत बहुजन तूत चेपट बाकीचे आसा प्रस्थापीत असो एक विशय आसा. BJPन आतां मेरेन हे
हो स्पश्ट विशय आसा, हो तुमकांय सगळ्यांक खबर आसा. बहुजन समाजातले जे लिडर आसा, फॉर एग्जाम्पल MGP जेन्ना सोंपोवपाचो जालो तेन्ना पयलो जर कोणाक सोंपयलो तो रमाकांत चलोवपाक सोंपयलो. डॉक्टर जळमी ते हातूंतल्यान तेच राजकारणांतल्यान सोंपलो. जे प्रस्थापीत बहुजन आशिल्ले ते सोंपले आनी लाँग टर्म हातूंत हळू हळू ते जे बहुजन आशिल्ले, जे प्रादेशीक पक्षान आशिल्ले ते भाजपान आयले. म्हणजे सांगपा खातीर फेस दाखोवपा खातीर हे सगळे बहुजन हे BJPन आसा. अशे तरेचें एक घातक राजकारण आसा. RGPक हें राजकारण अजिबात कळना एक तर, किंवा ते कळना जाल्यार तांकां ते कावंटर कशें करप तें कळना. जेन्ना RGP नेटान वयर येवपाक लागली तेच दिसा तुमी सगळ्याक तुवेंय अंदाज केल्लो, हांवें अंदाज केल्लो, आमी उलयल्या पर्सनलाचेर की आज ना फाल्यां RGPक हे पडटलें. बरोबर. RGP लिटररी कॅश आतां ते हाजीर आसा, ऑन द वर्ज ऑफ स्प्लीट म्हणटा वा वर्ज ऑफ कॉलेप्स. त्या स्टेजीचेर आज RGP आसा आनी ही परिस्थिती आयज ना फाल्यां येतली हें निश्चित आशिल्लें. ती खूब म्हज्या कोतान ज्या तरेन हे भुरगे एकामेकाक घट्ट धरून रावल्ले तांकां कडेक सरता आसतना व्हडलोसो हें लागूना. एक बारीकशे कांय दोन चार प्रसंग आसतले तातूंतल्यान तांकां कायमचे ते आतां तुटपाचे हाजेर आयल्यात. म्हज्या कोतान ते करता आसतना जे लोकल एस्पिरेशन आसा, बहुजन समाज आसूं, गरीब लोक आसूं, जे रंजले गाजले लोक आसा, ताचे ओवरऑल जे कितें आशा आकांक्षा आसा ताचेर उदक फेरपाचें काम ह्या सगळ्या हातूंतल्यान जातलें. तूं आतां आमकां प्रश्न विचारता ताचो परिणाम कितें जाता ते कळना तुमकां. परिणामान एक दीस तुवें प्रेडिक्ट केल्लें वीच वॉज व्हेरी रायट, रायटली यू सेड दॅट टायम, की जर तशें जालें जाल्यार खंय तरी परत दुसरो प्रादेशीक पक्ष गोंयांत उबो रावपाक शकचो ना. पण जेन्ना तो प्रयत्न करतो लोक ताका रिस्पॉन्स दिवचे ना. काँग्रेसीक आज परिस्थिती काँग्रेसची कित्याक आयल्या तर तो फुटिचो इतिहास हे प्रत्येक वेळार लोकांक व्हरून दाखयता. आरे जरी तुवें ताका मत दिलें ते फाल्यां फुट्टले, ते फाल्यां तुटतले, ते फाल्यां फुट्टले. हो जो प्रचार बोबेल्स प्रचार हेच्या कडेन हें आसा, लोकांकूय तो खरें दिसता हर खंय मरे हे जर फाल्यां फुटपाचें आसा कपातां दिवन फायदो कितें आसा. अशें करून काँग्रेस ह्या सगळ्या हाजो प्रचाराचो काँग्रेस आयज खंय तरी ताजें हें भोगता. RGP ऑलरेडी सुरू जाला. RGP जर दिसता लिडरांक मनोज आसूं किंवा विरेश आसूं की ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमचो पर्सनल इगो सॅटिस्फाय जातलो, तुमचो जावचोच ना इगो सॅटिस्फाय, पूण तातूंतल्यान तुमी एक परमनंट डॅमेज ही कशी करतले की जे तरणाटे पोटतिडकीन जे आज मुखार रावपाक सोदला तांकां तुमी काबार करून दवरतले. नक्कीच सर. म्हटल्यार गोंया खातीर तर ही खूब लुकसाणीचीच गजाल थारतली आनी म्हाका दिसता अजूनय वेळ गेल्लो ना. अजूनय त्या पक्षाच्या लिडरांनी विचार करचो, एक सामंजस्याची भुमिका घेवची. वाद विवाद हे आसतलेच आनी ते आसूंकच जाय, तो लोकशाहीचो एक भागूच आसा. पूण ते सगळे पयस करून गोंया खातीर गोंयकारा खातीर ह्या पक्षान एकठांय येवपाची गरज आसा. सर ओवरऑल राजकारण जर आतां पळयत, तुमी जशें एक्सप्लेन केलें की एका टायमार मोगू पक्षाक फोडून काँग्रेस पक्ष सत्तेर येयल्लो आनी त्या वेळार काँग्रेस पक्ष तेच सांगतालो पळय तांकां आमी हाडटले, तुमी तांकां मतां कित्याक दितात. लोकांनी विश्वास दवरलो आनी काँग्रेसी कडेन सत्ता दिली. आयज BJP त्याच पद्दतीन काँग्रेसीचो वापर करता. 2 फावटी 2/3 मेजॉरिटीचे आमदार तांणी घेतलेले आसा आनी त्या खातीर लोकांक दिसता की काँग्रेसवाल्यांक निवडून हाडले जाल्यार परत ते BJPनूच येतले. मागीर काँग्रेसवाल्यांक कित्याक निवडून हाडप. हे राजकीय परंपरा जी आसा ती सुरूच आसा. फक्त लोकांक इतिहास खबर नासल्या कारणान लोकांक ते नवीन दिसता. आतां म्हत्वाची गजाल ज्या पद्दतीन BJP राजकारण फुडें व्हरपाक सोदता, फक्त गोंयांत न्हू बाकीच्याय कडेन, त्या राजकारणाचो एक भाग जर आमी पळयत, आतां गोंयांत तुमी पळयशीत जाल्यार सेकंड हिंदू मेजॉरिटीन 69% हिंदू आसा हांगा, 26% जवळ जवळ क्रिश्चन कम्युनिटी आसा हांगा आनी 40 मेंबर विधानसभेन सदांच 15 आनी 15 परस वयर आमदार हे क्रिस्तांव आमकां पळोवपाकूच मेळ्ळा. आतां कांय मतदारसंघ जे आसात ते हिंदू बहुल मतदारसंघ आसात, ज्या जाग्यार क्रिस्तांव आमदार निवडून येतात. आतां क्रिश्चन बहुल मतदारसंघान क्वचित प्रसंगी हिंदू आमदार निवडून येयल्लो आमकां पळोवपाक मेळ्ळा. तुमकां तो उदाहरणाक बाणावली मोगोचो आमदारूय त्या वेळार निवडून येयल्लो. पुणून हिंदू बहुल जे मतदारसंघ आसात त्या जाग्यार ते क्रिश्चन निवडून येतात. ते मतदारसंघ हे आमच्या रिलिजियस इंटिग्रेशनाचो भाग उरतले काय हे मतदारसंघ हळू धार्मीक वाटेन पोलरायज जावन आज ते हिंदू बहुल मतदारसंघान हिंदू आमदार निवडून येवपाच्या दिकेन आमची वाटचाल सुरू आसा. राजकारण जे चल्लां त्या कडेन तुमी कशें पळयतात? सालसेट फॉर एग्जाम्पल, सालसेट हो
कॅथलिक बहुल तालुको सगळो ओव्हरऑल एक दोन जर मतदारसंघ सोडले खास करून मडगांव तातूंतल्यान आमी भायर काडलो बाकीचे ओव्हरऑल सगळेच मतदारसंघ 7 जे मतदारसंघ आसात ते सगळे कॅथलिक डॉमिनेटेड मतदारसंघ आशिल्ले त्या टायमार चडशे सगळेच हे कॅथलिक त्या टायमार निवडून येताले सद्या जो ओव्हरऑल आमचो नॅशनल जे एक पिक्चर तयार जाला की मायग्रेशनाचे आनी तातूंतल्यान जे मायग्रेशन त्या मतदारसंघान इतल्या मोठ्या प्रमाणान जाला तो आयज तुका छाती फूकपणान सांगपाक मेळना की बाणावली हो कॅथलिक मेजॉरिटी मतदारसंघ उरलो इतके ते लागीं पावला सो हे परिस्थितींत तांचें डॉमिनेशन जें कितें आशिल्लें तें कशें तरी गेलेंच मोडून आनी तातूंत ज्यो टॅक्टिक्स जाता आतां आमच्यो नॅशनलाचेर जे BJP यूज करतात जे सगळेच कडेन गेला जशें तुवें सांगलें की सेकंड मेजॉरिटी आशिल्ले मुस्लीम ते थंय हें जाले किंवा बाकीचे कडेन ज्या तरेन हें जालें हळू हळू पोलरायजेशन हें अशे तरेन गोंयांत सुद्दां हें केन्ना सुरू जाल्लें मनोहर पर्रीकरान जेन्ना ऑपरेशन सालसेट लोटस हें जेन्ना सुरू केलें तेन्ना तें जाल्लें थोडेशे एक नवें आशिल्ल्या कारणान तितलो मोठो परिणाम त्या हाचो जालो ना पूण उपरांत लाँग टर्म आयज कितें दिसता आमकां आयज ते आसून सुद्दां ते BJPतूच आसा कॅथलीक जरी निवडून आयले ते BJP कडेनूच चडशे जाण आसा कांय एक दोन तीन मतदार जे आमदार खामके आसा ते ठाम आसा पूण बाकीचे अशे जशे कॅथलीक भोवतेक सगळे आज BJP कडेन आसा सो पोलरायजेशन हें आतां वेगळ्या तरेन करपाची BJP गोंयांत गरज ना आतां गरज कितें तर ते जे जाका आमी सोशल इंजिनियरींग म्हणटा तें केल्यार सुद्दां आयज BJP बऱ्या तरेन काडपाक शकता आनी तातूंत हे मागीर जे RGPचो आनी कोणाचे जे इशू तयार जाल्या ते इशू तर तांच्या सामके पत्त्याचेरच पडपाचे सगळे विशय कारण जे RGP आयज डॅमेज करूं शकता BJPची मतां खावन काँग्रेसीक ताजो फायदो जावपाक शकता ते ह्या फुडें जावप कठीण जातलें ह्या फुडें ज्यो फायट्स जातल्यो त्यो हो हाजे खातलो तो ताजे खातलो आनी अल्टिमेटली सगळे कडेन आतां बेस्ट उदाहरण हें सांताक्रूज मतदारसंघाचें पयर झडपी इलेक्शन जालां थंय BJPची जी निवडून आयल्या जी झडपी मेंबर 4-5 जाणांनी एकामेकाची मतां खावन थोडेशे खंय तरी भोवूक वाले ती निवडून आयल्या पूण BJP आयली कॅथलीक डॉमिनेटेड मतदारसंघ सो खंय उरता वेगळ्या पोलरायजेशनाची गरज जेन्ना अशे तरेन फुटून जेन्ना तुमकां सोशल इंजिनियरींग करपाक जेन्ना जमता आनी BJP तातूंत मास्टर आसात BJPन आतां मेरेन सोशल इंजिनियरींग करूनच बंगाल जिखना सोशल इंजिनियरींग करूनच तांणी UP जिखना आनी बाकीचे कडेनय तांणी हो इजी स्ट्रॅटजी गोंया सारके बारीकशे राज्याक तांकां हें सोशल इंजिनियरींग करपाक हें कठीण ना BJPक जर हरयतलो गोंयांत जाल्यार मुखेल जबाबदारी काँग्रेस पक्षाची आता काँग्रेस पक्षाची जर तुम्ही परिस्थिती पळयत जाल्यार ताचे 3 आमदार जे आसात ते 3 क्रिस्तांव आमदार खासदार तेचो खासदारूय क्रिस्तांव अध्यक्ष तेंचो हिंदू आहा पूण तो अध्यक्ष आयज चेंज जाता फाल्यां चेंज जावन तारखेर तेजे न्हीद आसा आता ह्या परिस्थितीन ओवरऑल काँग्रेस पक्षाच्या कार्यपद्दती जर पळयत जाल्यार तेंच्यांनी उत्तर गोंय तर सामको सोडूनच दिलो आहा हांगा उत्तर गोंयांत तेंचें काम खंय चलता फक्त काँग्रेस हावजान तेंचे कितें तरी मिटींग आनी प्रेस कॉन्फरन्सी जाता तितल्यो बाकी तेंचें कांयच काम दिसना ते आपल्या मतदारसंघांनी थंय लिमिटेड उरल्या आम आदमी पार्टीचे दोनूय आमदार सालसेतींतले ते आपल्या मतदारसंघांनी इन्वॉल्व आसात विजय सरदेसाय जरी हिंदू असले तरी त्याचो मतदारसंघ हो क्रिश्चन बहुल असल्या कारणान फातोर्डा मतदारसंघ ताका वेगळें राजकारण करपाक मेळना कारण तो थंयच लिमिटेड उरला आता गिरीश बोरकर सानंद्रे ज्या जाग्यार क्रिश्चन बहुलूच अशा पद्दतीचो मतदारसंघ तो पूण थंय गिरीश बोरकर निवडून येयल्लो हे सगळे जर पळयत जाल्यार उत्तर गोंय हे पुरायपणान BJP खातीर रान मोकळें मेळ्ळें आसा म्हणटकूच 20तले 15 सीट जर उत्तर गोंयानूच तांकां मेळ्ळे जाल्यार दक्षिण गोंयांत ते कांयच ना कशें पण ह्या परिस्थितीन BJPक आतां हरोवप कसो आनी कशा पद्दतीन हरोवपाक विरोधक शकतले जसो फाटल्या दिसांनी खूब मोठी चर्चा आशिल्ली अलायन्साची तातूंत अलायन्स जर काँग्रेस सिंगल वता जाल्यार काँग्रेस हरलो म्हणून तुमचो पळोवप जर RGP सिंगल वता RGP हरतलो जर गोवा फॉरवर्ड सिंगल वता जाल्यार गोवा फॉरवर्डाक कांयचे एक जर फातोर्डा सोडले थंय सुद्दां विजय सरदेसाय खूब डिफिकल्ट जालो जर अलायन्स जायना जाल्यार विजय सरदेसाय फातोर्डा ह्या वेळार काडप
व्हेरी डिफिकल्ट तुमी बरोवन दवर. कारण फाल्यां जर काँग्रेसीन जर विजयाची मतां खाली जाल्यार BJPक थंय आयतें रान मेळटा. हें तुमी मान्य करता. कारण स्प्लीट वोट दोगांची सादारण वोटाची एक कॅरेक्टर आहा तो सारकोच आसा. ती जर स्प्लीट जाली जाल्यार BJPचो थंय निवडून येवपाक ते कठीण ना. सो अशा परिस्थितीक एक मोठो ताका मल्टीटास्कींग एफर्ट्स करचे पडटले अलायन्स करपा खातीर. अलायन्स जर जायना जाल्यार हे वेळाचे इलेक्शन सगळे आसून सुद्दां सगळे मुद्दे आसून सगळे लोकांची भावना आसून तांच्या बाजून तरी सुद्दां प्रत्येक इलेक्शनाचे रिजल्ट हे BJPच्या फावरार आनी अपोजिशनाच्या खंय तरी एक आता पुढे ऑनलाईन जर जातलो जाल्यार तेची जबाबदारी ही मेन अपोजिशन पार्टीन घेवची पडटली न्हू. काँग्रेस पक्षाची जर आमी सद्याची परिस्थिती पळयल्या जाल्यार ते आपल्या भितरल्या अंतर्गत वादानूच गुरफाटतले आसात. LIMP आतां 5 राज्याच्यो निवडणुका जाल्यो. 4 राज्यांच्या मुख्यमंत्र्याची शपथविधी झाली. त्याला आयज यांच्या केरळ राज्याचो मुख्यमंत्री आयज थारता. पण प्रत्येक बाबतीत डिलेईंग डिसिजन मेकिंग ही परिस्थिती जेन्ना अशा पद्दतीन निर्माण जाता काँग्रेस पक्ष तातूंतल्यान कांयच शिकना आणि दुसरो खंयचो तरी पक्ष जर काँग्रेस पक्षाची जर ती भूमिका घेवपाचो प्रयत्न करत जाल्यार ताका काँग्रेस पक्ष दोश दिता. काँग्रेस पक्ष स्वताय सुदरना आणि दुसऱ्याकूय संधी दिना. ही अशीच परिस्थिती उरली जाल्यार BJP आनी फुडली 10 वर्सां पयर सुद्दां झडपीच्या वेळार सुद्दां जर अलायन्स जावपाक शकले ना ताची जबाबदारी काँग्रेस पक्षाचेरच आसा. एक्झॅक्टली. कारण काँग्रेस पक्षान निमणे मेरेन खंयच अलायन्साचे हें दाखोवना. ताणें पुढाकार घेवन बाकीच्यांक आपोवंक जाय आशिल्लें तें केन्ना ताणें आपोवना. ताका लागून विजय सरदेसाय सेपरेट गेलो आपले आपाचे. ताणें फक्त सांगलें की थोडे अंडरस्टँडींग जाता आमी करुया. RG पयलींच खंय तरी हात वयर काडले. ताका शिरोड्या सारके किंवा सांग्या सारके आनी खंय सारके हें जर तुमी जर मतांची जर ओवरऑल हें जर पळयत पॅटर्न पळयलो जाल्यार अपोजिशन एकठांय ना म्हणूनच कितलेशेच सीट BJPक चान्स पडलो. तो विधानसभा निवडणुकीक सुद्दां सादारण ताचेंच रिपिटेशन आमकां पळोवपाक मेळपाक शकता. 2027 30 जागा जिखतले अशें आतां दामू नायकान ते दीस घोशणा केल्ली आसा. 22 22 पडटले तांकां 20 मेळ्ळे. 27 30 म्हणटात ते. आतांची जर परिस्थिती राजकीय पळय जाल्यार हे शक्य आसा कशें दिसता तुका? ना ते ना अशा खातीर ह्या पयलीं BJP कितलेशेच दावे केल्ले. 2017च्या वेळार तांचो 26 सिटांचो दावो आशिल्लो. 22च्या वेळार ते 30 काडटा म्हणून सांगता ते. अक्की बार 30 पार म्हणटा रे कळ्ळें न्ही. तशें जायना. शेवटाक एक मतदार म्हणून ताका स्वताची एक मत आसता. ताका स्वताची अक्कल आसता. तो ओवरऑल सगळे एसेस करता आपल्या पद्दतीन आनी तो आपल्या पद्दतीनच मतदान करता. सो BJPन ह्या विशयाचेर खूब कितें म्हणटा ताका चड हें जावपाची कांय गरज ना. ताचो आत्मविश्वास कदाचित लोकां खातीर ते उलयता आसतले पण ग्रावंड रियलिटी ही तशी नासता. तातूंत वेगवेगळे तरेचे विशय येता. 17च्या वेळार आमी लागच्यान पळयलां तेन्ना तशें अपोजिशन बी तशें आनी काँग्रेस इतली स्ट्रॉंग बी कांय नाशिल्ली. खंय तरी बेजानते जी 5 वर्सां 2012 ते 2017 मेरेनचो जो भाजपाचो राजकारभार आशिल्लो तो इतको वस्त आशिल्लो ताका कंटाळून लोकांनी आपल्या पद्दतीन मतदान केलें आनी BJPच्या विरोधात मतदान केलें. फक्त 13 जागा तांच्यो त्या वेळार आयल्या निवडून. ताचें रिपिटेशन केन्नाय जावपाक शकता. आतां कॅन्डिडेट काँग्रेस केंद्र उबे धरतले. विजय सरदेसाय आपलो करतलो. गोवा फॉरवर्डूय आपलो करतलो. आतां अशें ना की तांणी तांचे उमेदवार आपले इंडिपेंडंट उबे केले म्हणून तांचे सीट येवचेय ना अशें आमी म्हणपाक शकना. पण जर ते सारके वेवस्थीत जर एफर्ट्स करून जर एक सिस्टमॅटीक पद्दतीन जर ते फुडें गेले एक अपोजिशन म्हणून जाल्यार तांकां ताजो मोठो फायदो मेळपाक शकता. पूण सद्याच्या परिस्थितींत तुवें जशें सांगलें काँग्रेसचें की सगळे प्रत्येक डिसिजन आहा काँग्रेसची ही डिले अशे पद्दतीन वता. ऑर्गनायजेशनल लेवलाचेर काँग्रेस टोटल गोंयांत काबार जावन गेल्या. सो तो परत ती उबी करपी मनीस आत्तां जाय पडटलो. जर तो येता जाल्यार हे 1-2 म्हयन्यांत तो येवचो पडटलो. आनी जर तो मागीर निवडणुकेच्या टायमार जर हाडून जर तुमी चमत्कार करपाचें जर कितें स्वप्नां बिप्नां पळयता ती तुमी विसरपाची. परत तुमी BJPकच सरकार स्थापन करपाची तुमी संधी दिवपाची तयारी. सर म्हाजो निमणो मुद्दो तुमी फाटली इतलीशींच वर्सां सरकारां पळयल्या
लिडर पळयले, मुख्यमंत्री पळयले. आतां फाटलीं जवळ 14 वर्सां आमच्या गोंयांत BJPची राजवट आसा आनी फाटलीं 7 वर्सां मुख्यमंत्री ताचो प्रमोद सावंत आसा. म्हटल्यार भाजपाचे लॉंगस्ट टर्म मुख्यमंत्री जावपाचो मान ताका सलग तांकां मेळ्ळो आसा. आनी आतांच्या परिस्थितीन तांणी ज्या पद्दतीन आयज आपलो एक कंट्रोल आपल्या जे सिटाचेर दवरला तो जर पळयत जाल्यार ऑब्वियसली जेन्ना 2027 निवडणुको जातल्यो तेंच्याच नेतृत्वा खाली त्यो जातल्यो. सो 2027 भाजपाची जर सत्ता येत जाल्यार दोतोर प्रमोद सावंतूच मुख्यमंत्री जातले हे सरळपणान दिसना. मुळात भाजपातले लिडर तांकां परतून एक फावट मुख्यमंत्री जावपाच्या मेंटेलिटीन आसात काय कितें हो पयलो प्रश्न. कारण असो एक लिडर पुरायपणान मनोहर पर्रीकाराची तेंची वेगळी हें आसली. त्या उपरांत एका विचित्र परिस्थितीन दोतोर प्रमोद सावंत हांकां मुख्यमंत्री जावपाची संदी मेळ्ळी आनी ते अशा पद्दतीन कायम त्या पक्षाचे मुख्यमंत्री उराव हे भाजपाच्या इतरांक परवडटले काय कितें हो पयलो एक प्रश्न जालो. दुसरो विशय म्हाजो की तुमी आतां मेरेन मुख्यमंत्री कितकेशेच पळयले ज्या पद्दतीन आतां एडमिनिस्ट्रेशन जे चल्लां, पुलीस डिपार्टमेंट म्हणा बाकीची डिपार्टमेंटां म्हणा, आतां RTI एक्टिविस्ट आतां तामळकर सारको मनीस कितलेशाच प्रकरणांत सामके विथ प्रूफ कंप्लेनी करता, तेचेर कांयच जायना. निमणे प्रत्येक गजाली कोर्टान वचचें पडटा आनी कोर्टान गेल्या उपरांत कोर्ट डिसिजन दिता की तें पुरायपणान चुकीचें. कॅसिनोचो विशय आमी घेवया. कशा पद्दतीन जो डाव तेंच्यांनी रचलेलो जी बोर्ड हाडपाक तो एक्सपोज जालो. आतां पयर एक एकोशी हांगासर फॅशन डिझायनर तेहलानी हाचो एक प्रोजेक्ट आसलो. त्या प्रोजेक्टाक हायकोर्टान सुद्दां तेंची केस भायर मारलेली. ते सुप्रीम कोर्टान गेले आनी सुप्रीम कोर्टान ती ऑर्डर दिल्ल्या कारणान तेका आतां थंय TCP डिपार्टमेंटान तेचे टेक्निकल क्लियरन्स कॅन्सल केला. म्हटल्यार सामान्य मनशाक न्याय मेळपा खातीर सर्वोच्च न्यायालयान धांव मारची पडटा. हे कसल्या सुशासनाचे प्रतीक म्हणपा तेका कुशासनाचे ह्या एडमिनिस्ट्रेशना कडेन आनी तांच्या पॉलिटिकल वाटचाली कडेन तुमी कशें पळयता? हें सरकार कशें चल्लां. हांवें आतां इतलीं सरकारां पळयलीं सादारण पणजेंत 35 वर्सां आमी चड पत्रकारिता केल्या आनी पळयल्या. म्हाका दिसता की इतले म्हणजे कित्याचो पायपोस कित्याक ना, फक्त सगळे कागदार आनी जायरातबाजी हाच्या पलीकडे हें सरकार खूब इफेक्टिवली चल्लां अशें म्हाका पळयत दिसना. केंद्राच्यो कांय स्किमी हाडप, जशें मोदी ज्या भाशेन उलयता ते भाशेन स्वता प्रमोद सावंत उलयता ते भाशेन उलोवन तो खंय तरी एक लोकांच्या मनाचेर कांय गोश्टी अश्यो हें करूंक शकता, ताचो ठसो उमटपाक शकता. पूण प्रमोद सावंत हो स्वता लोकप्रिय मुख्यमंत्री न्ही. कारण सर्वसाधारण आमी जेन्ना लोकां मदीं मिसळटा किंवा लोकांची आमी रिएक्शन समजून घेवपाचो यत्न करता, कोणूच ह्या सरकाराचेर आनी खास करून प्रमोद सावंताचेर लोक अजिबात खूश ना. तो फक्त प्रेसांतले स्टेटमेंट, सोशल मिडियाचो कांय वापर आनी दवरून केंद्रा कडल्यान म्हणजे केन्नाय कांय मंत्र्याचो जो आसा तो सपोर्ट तो घेवन सद्या तो सुशेगाद कसल्या कटकटी शिवाय तो फुडें चल्ला. हांगा तो जे कितें करता ताचेर तो ना डिपेंड. तो डिपेंड आसा केंद्रीय नेतृत्वाच्या आशिर्वादाचेर. आनी तो ओवरऑल जर परिस्थिती पळयली जाल्यार थंय ताका चॅलेंज करपी एकटोय गोंयचो लिडर किंवा मंत्री ना. दिगंबर कामत वेगळ्या परिस्थितीन आयलो. विश्वजीत राणेचे वेगवेगळ्या तरेचे प्रश्न हांगा तयार जाले. बाकीचे मोमावीन गुदिनो हो कोणाक नाका. आसा कोण ताका रिप्लेस करपी लिडर आसा कोण? रमेश तवडकारा सारको ST कम्युनिटींतल्यान आयिल्लो भुरगो जो फुडें सभापती पदा मेरेन पावलो, जाका खूब बरो प्रॉस्पेक्ट आशिल्लो, हांव अजुनूय म्हणटा आशिल्लो, पण आयज म्हाका तो प्रॉस्पेक्ट कांय दिसना. सगळे मार्जिनलायज जाल्या आनी तांचेर खंय तरी कुरगोडी करून आयज प्रमोद सावंत हो मुख्यमंत्री आसा. लोक खूश ना, पण लोकां कडेन म्हणजे खास करून BJPचे जे कोण लिडर जे कोण जेंच्या मनांत खतखत आसा तांचे कडेन आतां पर्याय ना. तांकां जशें वता फुडें तशें वचपाचें ना जाल्यार तेंय उरचें ना. तर तेंय वेगळे तरेचें राजकारण आसा जो पण आवाज उठयता तो पटलो. कारण मायकल लोबो सारको मनीस जो ओकल आशिल्लो आज ताची भाशा एक शब्द तो विरोधांतलो उलयना. निलेश काब्रानान उलोवन पळयलें, मंत्रीपद गेलें. सो अशा प्रत्येक
आनी जाणें जाणें आवाज उठोवपाचो यत्न केलो. सो प्रमोद सावंताक चॅलेंज करतलो कोण हो एक लाख मोलाचो प्रश्न आसा. आनी बाकीचे ओवरऑल जे सरकाराचे जर हें पळयलें, हें सरकार एकादी पयस करपाक शकलें ना. म्हारगाय कशे तरेची आसा ती सगळेच ते जबाबदार आसा अशें हांव म्हणना. पूण जे गजाली तांकां हांगा कितें करप शक्य आशिल्ल्यो त्यो कांय गजाली जायना. प्रशासन हें खंय तरी सेन्सिटीव आसपाक जाय सगळ्या विशया कडून. एखादो विशय जालो, एखादी ट्रेजेडी जाली, थंय धांवले, फोटो काडून घेतले, थंय गाडयेन बसून स्टेटमेंट दिलें. म्हाका एक प्रश्न किशोर कळना रे, म्हाका तो प्रश्न त्रास करता. पत्रकार फाटल्यान वता, तो चलत चलत गाडये कडेन वता, तो गाडयेन बसता, ग्लास चडयल्यार ग्लास सकयल देंवयता आनी मागीर तो थंय पत्रकार परिशद मेळटा. ही पद्दत म्हाका दिसना की भारतांत खंयच्याच कडेन ही पद्दत सुरू आसा. जर पत्रकारांक काही प्रश्नांची उतरां तुका दिवपाची आसा जाल्यार पत्रकार परिशद घेवन सगळ्यांक ताची बायट्स मेळटल्यो, सगळ्यांक ती बातमी मेळटली, सगळ्यांक प्रश्न विचारपाची कॉमन संदी मेळटली. अशे तरेन मुख्यमंत्र्याचें वर्तन आसपाक जाय. सद्या तें कांय दिसना. हातूंतल्यान अशें जालां की पत्रकारी कडेन धांवता कशे तरी ती बायट घेतात आनी ते तो दीस आपलो जो ताका असायन केल्लो आसता तो करता आनी तो मोकळो जाता. सो अशा परिस्थितीक एखादो, आनी अशेंय ना की प्रमोद सावंत हो तसो पॉलिटिकली इतलो इनबॉर्न स्ट्रॉंग आसा अशेंय ना. दरम्यानच्या काळांत जे फाटले एक 4 वर्सां किंवा 5 वर्सांचें जे राजकारण जे हांगा सॉफ्ट ग्रावंड ताका ज्या तरेन मेळ्ळा आनी ज्यो गजाली केंद्रीय नेत्यांक अपेक्षीत आसा त्यो गजालीचो रिजल्ट तो दिता. मग लोक कितल्यो गाळी घालून, लोक कितलेय रिएक्ट जावं, लोक लोडाच्या विरोधांत ब्रान उमटोवं किंवा बाकीच्या विशयाचेर कन्वर्शनाचेर लोक बोवाळ घालून, मेगा प्रोजेक्टाचेर लोक बोवाळ घालून, ताका ताचो कांयच फरक पडना. तो किंबहुना तो सांगता की लोडा प्रोजेक्टाक आपलो पाठिंबो आसा. इतले मेरेन जेन्ना एरोगन्स आनी इतले पर्यंत जेन्ना अशें पॉलिटिकल एक हे मनशाची वाडटा तेन्ना खंय तरी लोक हो एकच पर्याय उरता की आतां लोकांक विचार करचो पडटलो की बाबा हाव टू गोर अबावट इट, हें कशें कावंटर करप. कारण लिडर आयज ते करपाचे मनस्वी ना. काँग्रेस पुरती साथ जाल्ली आसा, काँग्रेसीचे कांय अपेक्षाच करपाच्यो ना. बरे लिडर आसा पण इश्यू दीस करपाक मेळना. जर आसा जाल्यार तांच्या फाटल्यान आतां लोक ना, पक्षाचे कार्यकर्तेच आज काल पाठिंबो दिवपाचे मनस्थितीन ना, कारण ते दिवन दिवन ते थकले. प्रत्येक आंदोलनाच्या वेळार ते येता, पोट तिडकीन विरोध करता आनी शेवटाक मागीर ते खुश जाता. विश्वजीत राणेच्या घराचेर मोर्चा काडलो, ताचो कितें रिजल्ट येवपाचो तो मागीर आयलो, पूण मागीर जालें कितें, शिल्दोना करता तो विशय निगेटीव उरलो. गिरीश बरोबरान ज्या पद्दतीन आंदोलन फाटीं घेतलें गडबडीत, ताचो फायदो गोंयांक कांयच जावना. एका प्रोजेक्टा पुरतोच तो रद्द ते सुद्दां चॅलेंज जाले. सो तेन्नाच जर ताणें लावन धरला विशय की 39 इयर्स स्क्रॅप जावपाक जाय, तेन्नाच आपूण पोशन सोदतलो, कितें करीत आसलें अशें. आंदोलन येता, वयर चडटा आनी ते फूस जाता. अशी परिस्थिती हाका परत एक नवो ट्रेंड सुरू जाला अशें म्हाका. सो म्हाका दिसता सरान निमणे जे सांगला की आयच्या घडींत परिस्थिती अशी जाल्या की एकूय लिडर विरोधका भितर ना जो ह्या सरकाराक टॅकल करून खंय तरी ह्या सरकाराक सकयल देंवोवपाक शकता. आनी अशा ह्या परिस्थितीन निमणो निर्णय घेवचो पडटलो तो लोकांक. कारण हांगासर लोक आयज निर्णायक परिस्थितीन आसा आनी लोकांक निर्णय घेवन लोकांक राजकीय दिशा आयज दिवची पडटली. खंयचोय लिडर जो आसता तो आपल्या लोकप्रियतेच्या झोताचेर आपली लिडरशीप करता, पूण लिडर जाका लोकप्रियता ना, कांय कारणां आसात ज्या कारणाक लागून तो त्या खुर्चेर तशा पद्दतीन चिटकोवन बसलेलो आसता. तशा पद्दतीचो लिडर हो लॉंग टर्म सर्व करपाक शकता काय कितें, तो एक म्हत्वाचो प्रश्न आसा. सो गोंयकाराकूच आतां गोंयच्या राजकारणाची दिशा ही ठरोवची पडटली. प्रत्येक गोंयकाराक त्या नदरेंतल्यान विचार करून डिसिजन घेवचो पडटलो आनी सरकार विरुद्ध लोक अशी लढत जेन्ना जातली तेन्ना त्या लढतीन सरकार जिखतले काय लोक जिखतले हो 2027च्या निवडणुकीच्या निकालांतले सगळ्यान व्हडलें वैशिश्ट्य थारतलें. गोंयान आनिकूय भविश्यान खुबशे विशय उपरासतले, येतले, चर्चेक येतले. अशा साबार विशयाचेर ही चर्चा जी आसा ती ह्या फुडें अशाच पद्दतीन तुमकां पळोवपाक मेळटली. ही चर्चा राजन सरा बरोबर जी आसा हें डिस्कशन
सातत्यान आमी करपाचो प्रयत्न करतले आनी सातत्यान करपाचे आमी थारायल्ले आसा. जे जे विशय तयार जातले त्या विशयाचेर त्या विशया वयले भाश्य त्या विशया वयली चर्चा ही सातत्यान सुरूच उरतली, जेणे करून गोंयकाराकूय ते विशय समजून घेवपाक मदत जातली आनी ते विशय समजून घेतल्या उपरांत त्या विशयाच्या संदर्भात कितें निर्णय घेवप तेवूय ठरोवप हें खूब सोपें जातलें. सर, तुमी वेळांत वेळ काडून आयज पयलेच फावट आमच्या तुमी ह्या स्टुडिओंत आयले, ऑफिसांत आयले आनी एक बऱ्या पद्दतीची चर्चा जाली अशी आमी मानून घेवया. रिस्पॉन्स आमचे प्रेक्षक आमकां दितलेच. तुमी निश्चितपणान तुमच्यो ज्यो ज्यो कितें प्रतिक्रिया आसात त्या आमच्या कॉमेंट बॉक्सान निश्चितपणान घालचे. आमच्या प्रोग्रामांनी काय सुदारणा जावपाक जाय अशें तुमकां दिसता तेवूय आमकां कळयात. तुमी जे कितें बरें वायट बरयतले ते सगळ्या गजालींचो आमी स्विकार करतले. त्या बाबतींत तुमी निश्चिंत रावा. बरें वायट निर्धास्तपणान तुमी मांडात, कारण अभिव्यक्ती स्वातंत्र्य म्हणटात ते हेच. तुमकां बरेंच बरोवंक जाय, वायट बरयल्यार बाबा तशें कांय एक ना. जे कितें तुमकां दिसता ते तुमी बरय, जेणे करून आमकांय सुदारणा घडोवन हाडपाक तातूंतल्यान मदत जातली. आमकांय कांय गजाली कळटल्यो आनी जर खरेंच बरें घडलें जाल्यार ते बरें मेकळेपणान सांगपाक तुमी खंयच फाटीं सरूं नाका. सर, थँक्यू व्हेरी मच.